म्हणजे सेकंडूच हांव उलयतलो. सो वंदे मातरमाचेर सगळे एंटायर पयलीं उलयता भितर हांगा उलयल्या उपरांत तेचें इम्पोर्टन्स सगळे उलयता आनी मागीर हांगा डिसिजन. पण तुमच्या खातीर वंदे मातरम कितें मिनींग येता? पळय आमचे भारताचे एक इम्पॉर्टंट एक हे आहे ती म्हणजे वंदे मातरमाचेर एक ते एंटायर तेका मिनींग आहा आमच्या देशा बद्दल आनी ते मिनिंगाक प्रत्येक शब्दाक इम्पॉर्टन्स आहा जो आमचो देश कसो कितें आमच्या देशाचे प्रत्येक लोक प्रत्येक नागरीक प्रत्येक स्टेटीचे सगळी भाशेचे सगळे ते म्हत्व तेका आहा आनी तें म्हत्व आसा तेका लागून ते इम्पॉर्टन्स आमी आयज एसेंब्लीन हावजाचेर आमी तेचेर उलयतले. सो पयलीं उलयता आनी मागीर तुमकां खुबशे जाणांक अजून पोएट ते डिस्कशन जाता. म्हाका पयलीं हावजान उलोवं न्ही हांव इम्पॉर्टंट तेचेर उलयतलो मागीर तुका जाय जाल्यार परत एंटायर एक्सप्लेन कर. बट तूं फूल जाणा भुरगे आसता भुरगेपणा आमकां स्कुलान हेंच शिकयलां पयलीं जे आमी बारीक गांवांतल्या स्कुलांनी शिकल्यात. सो आमकां हे पयलीं धडो पयलींच शिकयतना हे इम्पॉर्टंट आहा. तुमी कोण कॉन्व्हेंटान शिकला तांकां विचारा. तांकां नको तें नको दिसता तुका? ते जाणा आसतले विचार मग तांकां. हांव आज अशें तशें हांव उलयतां ना अशें तशें उलयलें एकोडे विचारा तेकोडे विचारा म्हणून शिंकता ते सगळे एकूच शिंकता न्हू ते पळय तूं विचार. तुका दिसता?